मोगाच्यानो आता आमी शिंपेंतली मोतयां आयकुया. अमेरिकेचे एके फामाद तेलाचे कंपनींत ही घडणूक घडली. ते कंपनीच्या एका म्हालगड्या एक्झिक्युटिव्ह अधिकारीन एक चूक केली आनी ते चुकीक लागून कंपनीक $2 मिलियन इतलो नश्ट जालो. जेन्ना ही खबर कशी तरी भायर पडली आनी कंपनींत आसल्यांक ती कळ्ळी. त्या कंपनीचो मालक जॉन रॉकफेलर कंपनीच्या ऑफिसांत आयलो आनी सगळे स्टाफ ताच्या दिश्टीकच पडले नात, कित्याक तो आनी कितें सांगत कितें तापोवणी दी सांगूं नजो. रॉकफेलर सरळ आपल्या ऑफिसांत गेलो आनी थंय बसून कितें तरी बरोवंक पडलो. थोड्या वेळान थंय आनेकटो आयलो, एकटो दादलो, पूण तो भियेलो ना. तो कोण? तो एडवर्ड बेडफोर्ड, त्या कंपनीचो भागीदार. म्हणजे रॉकफेलर आनी बेडफोर्ड ही कंपनी चलयताली. बेडफोर्ड सरळ रॉकफेलराच्या ऑफिसांत आयलो आनी ताणें पळयलें रॉकफेलर बागोवन कितें तरी बरयता, देखून हो वोगोच रावलो. थोड्या वेळान रॉकफेलरान अशी मान वयर करून पळयलें. ओ बेडफोर्ड, बस. आमच्या कंपनींत कितें जालां हाची खबर तुका आसतली, अशें ताणें प्रश्न केलो. बेडफोर्ड म्हणटा, वय, म्हाका खबर आसा. आतां आमी फुडली गजाल उलोवच्या आदीं रॉकफेलर म्हणालो, म्हाका तुका कितें तरी सांगूंक जाय. आनी बेडफोर्ड आनी मागीर म्हणटा, रॉकफेलरान म्हाका कितें सांगलें, ज्या मनशान जी चूक केल्ली आनी ते चुकीक लागून ताका कंपनींतलो काडूंक जाय आसलो, ताचे विशीं कितलेशेच ताचे बरे गूण आनी सगळे बरोवन काडलात. आनी एकदम वयर माथाळो दिला, मानेस्त डॅश डॅश, म्हणजे त्या मानेस्ताचें नांव बेडफोर्ड आमकां सांगना. मानेस्त डॅश डॅश, आमकां फावो तो मनीस. बेडफोर्ड म्हणटा, हें घडीत हांव केन्नाच विसरलो ना. रॉकफेलरान तापोवन म्हणूंक जाय आसलें, ताका आमी आतां कामांतलो काडुया. ताणें तशें कांयच केलें ना. ताका त्याच जाग्यार ते कंपनींत कामाक दवरलो. आनी जेन्ना जेन्ना म्हज्या जिवितांत कठीण निर्धार घेवचे पडलात, चड करून कामगारा विशीं, तेन्ना म्हाका रॉकफेलराचो उगडास येता. आनी जें कितें रॉकफेलरान केलां तेंच आपूण करता, अशें बेडफोर्ड म्हणटा. रॉकफेलरान त्या मनशाची चूक पळयली ना. वय, त्या मनशान चूक केली, घडये म्हाका दिसता ती ताची पयली चूक आसतली. आतां परत्यान परत्यान चूक करता आनी कंपनीक लुकसाण करता, तेन्ना ताचेर कितें एक्शन घेवंक जाय, ती गजाल वेगळीच न्ही. पूण हांगासर रॉकफेलरान त्या मनशाचो अणभव, ताचें शिकप, ताणें कंपनीक हाचे आदीं कितलो फायदो करून दिला, कंपनी कशी चलयला, हें सगळें पळयलें आनी तें बरोवन काडलें. म्हणजे एक चूक आनी एका वाटेन कितल्योश्योच गजाली ताच्यो बऱ्यो. अशें आमी करूंक जाता न्ही. आमी कितें करता, दुसऱ्यां कडेन पळयतना आमकां तांच्यो चुकी चड दिसतात आनी तांचे बऱ्या गुणा कडेन आमी आडनदर करता. कित्याक परत्यान ती आमची संवय जाल्ली आसा. आमची संवयच दुसऱ्यांच्यो चुकी सोदून काडप. म्हण आमची आतां चिंतपाची रीत आमी बदलूंक जाय. जर आमचें चिंतप आमी बदल्लें हेरां विशीं, तेन्ना आमी कितें करता, तांचें पयलीं कितें बरें आसा तें पळयता.
आनी ताचे विशीं आमी उलयता. आनी मागीर चुकी आसात, वय चुकी दाखोवंकूय जाय, त्या त्या वेळा प्रमाणे त्यो दाखोवंक जाय, दुबावच ना. पूण खंयचें चड वजन खंयचें चड जाता, तांच्या बऱ्या गुणांचें, तांची ताकद आसा ताचें वजन चड जाता, वा तांची अस्कतकाय आसा, तांचें कितें उणेंपण आसा तें चड जाता, हें आमी पळोवंक जाय. जर तर तांचे गूण, तांची ताकद चड आसा आनी हांगासर तांणी केल्ल्यो चुकी भोव थोड्यो आसात, ताचे कडेन आमी इल्ली आड नदर करूंक शिकूंक जाय. कित्याक जिवितांत चुकी करिनासतना कोणूच फुडें गेल्लो ना. खंयचेंय मळ तुमी घेया, चुकी जातातच, कित्याक आमी मनीस. आतां चुकी आमी मुद्दाम जर केली जाय म्हणून ती गजाल वेगळी. त्या मनशान मुद्दाम कांय चूक केल्ली न्हय, ताणें एक निर्धार घेतलो कंपनीक फायदो जातलो म्हूण, पूण कितें सांगू, ताचें वायट नशीब, कंपनीक लुकसाण जालें. तशें आमच्याय जिवितांत जाता, आमकां कसले निर्धार घेवचे पडटात आनी आमी बरें अभ्यास करून आनी बऱ्या मनांनी निर्धार जरी घेतले, पूण जीं कारणां आमच्या हाता भायर आसात ताका लागून आमकां जैत मेळचें ना, घडये आमकां हार पडटली. हार पडूं तांतल्यान आमी कितें शिकूंक जाता. रॉकफेलरांत थावन तरी आमी एक गूण शिकूंकूच जाय, तो म्हणजे पयलें दुसऱ्यांचें बरें कितें आसा तें पळय, चुकी कडेन मातशी आड नदर कर. तर आमी हेरां थंय सकारात्मक नदरेन पळोवची मनशां जावया, तांचे बरे गूण तांकां दाखोवया, ताचे विशीं उलोवया आनी तांच्यो चुकी मातशी आमी आड नदर करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.